सुमेस्तांग देवबरी सांज मक्ता सलोवीस परिगणित विश्वविद्यालय मंगळूर आणि अखिल भारत तांत्रिक शिक्षण मंडळी AICTE हाच्या सहभागित्वांत भारतीय भाषेची प्रगती आणि अभिवृद्धीक स्पंदन करचो संस्थो AICTE वाणी हाणी मांडून हाडले 2 दिसांचे विचार संकिरण कार्य आणि हे कार्य यशस्वी जावन आम्ही अकरेच्या हंतार आसां। पहिल्यान पहिले या 2 दिसांच्या विचार संकिरण कार्यक्रमाक हजर जाल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक हांव अभिनंदन पाठयतां। हे कार्य बऱ्या तरान जालां, देवाक जावरगां आनी ह्याच दिशेन कोंकणी भाशेक लेखून आतां कोंकणी संगतावन एक गीत आमी आयकुया। भाषांची कोंकणकारांची कोंकणी भाषा मोगाची संसाराक आपुरबायेची गोड मोवाळ उतराची गिरे संस्कृतायेची भाषा आमची कोंकणकारांची कोंकणी बरे कोंकणी सुटसुडीत उलय आमची कोंकणी गोंयकारांनी मंगळूरकारांनी मुंबई कारवार गासोय कांतारांनी उलोव्या बरोव्या भास आमची संसारा गाजोव्या उलोव्या बरोव्या भास आमची संसारा गाजोव्या रोयला जपोया मोगान गोंयकार मंगळूर रावोन एकवटान वाडय सडय सांगाता पावला पावल मारून जेता कोंकणी पावय पुरे संवसारान रंबय रयला जपोया मोगान गोंयकार मंगळूर रावोन एकवटान वाडय सडय सांगाता पावला पावल मारून जेता कोंकणी पावय पुरे संवसारान कोंकणी बरे कोंकणी सुटसुडीत उलय आमची कोंकणी गोंयकारांनी मंगळूरकारांनी मुंबई कारवार गासोय कांतारांनी उलोव्या बरोव्या भास आमची संसारा गाजोव्या उलोव्या बरोव्या भास आमची संसारा गाजोव्या। सर्व कोंकणी संघाच्या युवा मित्रांक हांव देव बरें करूं म्हणटा। आमी फुडें सरतांव ह्या कार्या वेदीच्या कार्यक्रमाक आमचे मुखार आसात प्रो वायस चान्सलर भोवमानादीक बाप मेल्विन डिकुन्ना SJ, रजिस्ट्रार मानेस्त दोतोर ऑल्विन डेसा, झेवियर ब्लॉक असो निर्देशक श्रीमान डॉक्टर ईश्वर भट, कोऑर्डिनेटर डॉक्टर रीटा क्रास्ता, को-कोऑर्डिनेटर मानेस्तीन फ्लोरा कॅस्टलिनो, फिजिक्स डिपार्टमेंट असो HOD डॉक्टर नीलकंठन हांकां मानेस्तीन रीटा क्रास्ता आणि फ्लोरा कॅस्टलिनो तुम्ही वेदीक आपोवन हाडिची म्हण विनंती करता। घट्ट ताळयांचो शिवोर आमी तांकां दिवया। देव बरें करूं। सर्व मानाच्या व्यक्तींनी तुमची बसका तुम्ही घेवची। मगचनो स्वागत पटोवची उतरां घेवन मनेस्त नवीन मस्करेनस आमचे मुखार। देव बरी सांज दिव तुमकां सुमेस्तांक। अखिल भारतीय शिक्षण परिषद आणि प्रायोजित केल्लो सान लुईस परिगणित विश्वविद्यालय हांणी चलोवन व्हेल्लो हो 2 दिसांचो परिसंवाद आतां समारोपाच्या अंताक पावला। वेदीचेर आशिल्ल्या अतिथीचो, परिसंवाद आयोजक केल्ल्यांचो आणि हातूंत भाग घेतल्या सुमार 80 तुमचो स्वागत करूंक हांव तुमच्या मुखार उबो आसा। स्वागत म्हणूंक आशेता आमच्या ह्या संजेच्या गौरव अतिथी दोतोर ईश्वर भट सर हांचो। फाटल्या
35 वर्सां तांणी भौतशास्त्र विभागाचे प्राध्यापक जावन वावर केला. म्हजे गुरू ते जावन आसात. विविध रितीची सेवा तांच्या तावन विद्यार्थींक आनी संस्थ्याक लाभल्या. प्रस्तुत ते झिवे ब्लॉक सायन्स अँड रिसर्च हाचे डिरेक्टर जावन सेवा दिते आसात आनी मुखल्या म्हयन्यांत ते तांची सेवा संपयतात सेवा निवृत्त जावच्या वरवीं. ईश्वर भट सर, तुमकां आमचे रास रास उल्हास आनी स्वागत. कार्याच्या अध्यक्षस्थानार सोंपतात सा लुईस संस्थ्याचे सहकुलाधिपती मनादीक बाप मेल्विन डिकुन्ना जेजूच्या सभेचे. हांगासर आमचो शिक्षण संस्थो, विद्यार्थी निवास तशेंच तरबेती संस्थो हांचे मुखेलपण घेवन कालाकालाक शिक्षणाच्या प्रगती खातीर तांचे सुचोवणी ते दिते आसात. मनादीक बापानो, आयोजन मंडळी तर्फेन आनी ह्या परिसंवादाच्या सर भागीदारां तर्फेन तुमकां गौरवाचो स्वागत. आमच्या मदेगात आसात ह्या विश्वविद्यालयाचे कुलसचिव दोतोर ऑल्विन डेसा. तांचो पाठिंबो आदार ह्या परिसंवादाच्या आयोजनांत आमकां लाभला. तुमकां ह्या सभेक स्वागत. कालच्या दिसा तांणी तांच्या जिणेची 60 वर्सां संपयल्यांत तांकां आमी सर बरें मागता. परत तुमकां स्वागत सर. परिसंवादाची आयोजकी आनी सहआयोजकी जावन आसात डॉक्टर रिटा क्रास्ता आनी फ्लोरा कॅस्टलिनो. मस्त मिनेत तांणी घेतल्या 10 संपन्मूल व्यक्तींक आनी तातूंय वैद्यकीय क्षेत्रांतले 100 जाणांक विंचचे आनी तुमकां 80 जाणांक भागीदारां जावन करचें सुलाभाचें काम न्ही. मॅडम्स, तुमकांय आमचे उल्हास आनी मोगाचो स्वागत. आमच्या मदेगात आसात भौतशास्त्र विभागाचे PG सेंटराचे आनी भौतशास्त्र विभागाचे मुख्यस्थ जावन आसचे डॉक्टर नीलकंठन सर. तुमकांय ह्या समारंभाक स्वागत. हांव गौरवान बाप विलियम डिसिल्वा हांची उपस्थिती तुमकां कळोवंक आशयता. बापानो, तुमकांय ह्या समारंभाक स्वागत. ह्या संस्थ्यांत वावर करची शिक्षकां तशेंच गोवा, पुत्तूर आनी मंगळूरच्या विविध संस्थ्यांतावन हांगासर आयिल्ल्या सर्वांक तुमकां भागीदारांक ह्या समारंभाक स्वागत करता. संपोवचे पयले आमकां सहकार दिवच्या आमच्या माध्यम मित्रांक, तांत्रीक सिबंदींक, ह्या सालाचे वेवस्था पळोवनचे सिबंदींक सर्वांकी हांव ह्या समारंभाक स्वागत म्हणटा. स्वागत, सुस्वागत. वापरपाच्या बऱ्या उतरांनी सुमेस्तांक स्वागत केल्ल्या मनीस नवीन मस्करेन सर तुमकांय मोगाचो स्वागत पटयता. 2 दिसांचें अपुरबायेचें जोडवाय जोडचें कार्य आसलें आनी आमी सगळ्या हातून वापरबाये रितीन भागीदार जाल्या आनी आतां तुमचे तावन फीडबॅक आपणोवचो वेळ. कोणी दोगांनी हांगासर मुखार येवन उलोवंक आसतलें. हाच्या फुडें हांव हांगासर फादर विलियम डिसिल्वा तुमची प्रतिक्रिया ह्या संदर्भात दिवच्याक हांव विनंती करता. घट्ट ताळयो दिवन तांकां ह्या वेदीक आमी स्वागत पटोवया. आयच्या ह्या वेदीक ह्या आदेश कार्याक वयर स्टेजीचेर बसयल्ल्या मानेस्तानो आनी मानेस्ताणीनो आनी तशेंच आयच्या आनी कालच्या दिसा ह्या सगळ्या 2 दिसांच्या कार्याक ह्या शिकपा कार्याक हजर आशिल्ल्या सर भुरग्यांनो आनी हांगासर आयिल्ल्या कोण तरी आयिल्ले सकट भाशण दिल्ले आनी तुमकां ह्या सगळ्या स्कूल ऑफ फिजिकल सायन्स, डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स, एडवान्सिंग हेल्थ केअर
through smart medical instruments and technologies. हांव तूं पात्र घेतल्या तुमकां सगळ्यांक हांव म्हाका आज हांगासर उलोवंक 2 मिनटांची उलोवणी करूंक आपयल्याक हांव आभारी जावन देव बरें करूं म्हणटा आनी 2 उतरां म्हाका सांगता. हे सगळे प्रोग्राम फिजिकल सायन्सेस through advancing healthcare through smart medical instruments and technologies. कोंकणींत हे प्रोग्राम केला जाल्ल्यान उलोवचें रूप कोंकणीन जाल्ल्यान तुमी भायर ह्या विशयाचेर जायते नोटीस बोर्डाचेर कोंकणींतल्यान वस्तू घाल्ल्यो दिसतात. एक 4-5 जाणां भुरग्यां कडेन हांगा हाजर आशिल्ल्यां कडेन हांवें तांकां ती कोंकणी दाखयली आनी सांगलें ही कोंकणी फिजिकल सायन्साची कोंकणींतल्यान उतरां मेळनासतना टॅक्नॉलॉजीची उतरां कोंकणींतल्यान मेळनासतना आनी हांगासर वयर स्टेजीर येवन आपल्या संगती विशयांत आपल्या विशयांचेर गजाली तुमचे कडेन उलयतना एकच इंग्लिशांत नोट तुमकां घाल कोंकणींत उलोवन या नोट कोंकणीन घाल इंग्लिशांत उलोवन अशें 2-3-4 तरांनी एकामेका कडेन सामा बांदून हाडूंक प्रयत्न केल्ल्या ह्या विशयाचेर हे एक व्हडलें प्रयत्न. पूण ही एक गजाल हांगासर तुमकां सांगचें पडटा, आजी खातीर न्ही, आयच्या प्रोग्रामा खातीर न्ही, कालच्या प्रोग्रामा खातीर न्ही, फुडाराक. आमच्या गांवांत डॉक्टर गणेश एन देवी म्हणल्यान आपणाच्याच उमेदीन कांय 50 भागांचे आमच्या सगळ्या गांवच्या साऊथ एशियाच्या भासांचे एक संशोध केला. एक्सपर्ट्सांक प्रवीण आशिल्ल्यांक भासांचेर सगळ्या इंडियान धाडून ताणें कलेक्शन केलां आनी सरकारान आदीं करचें आशिल्लें काम लिंग्विस्टीक सर्वे ऑफ इंडिया हाणें ती 200-300 भासांची केल्ली मेळत. पूण आमच्यो म्हणल्यो भासो आसच्यो खाली 22 चड म्हळ्यार 23 सरकारान मानून घेतिल्ल्यो आनी तातूंय मंगळूरची कोंकणी सरकारान मानून घेवना, ती कांदी लिपीन बरयता देखून. ह्या गोंयची मानून घेवना, ती रोमी लिपीन बरयता देखून. नागरी लिपीची मात मानून घेतल्या आनी देखून हर एकलोय त्या नागरी लिपीन आपणें त्या लिपीन बरयल्लें तर्जून घाल्लें. एक साहित्य अकादेमीचें इनाम मेळ्ळो म्हूण आशेवची आमकां दिसता. ही आमच्या कोंकणीची परिस्थिती. ह्या परिगत म्हणा जाल्यार आमच्या भोंवतणी तुमची परी गणीत म्हण आसा पळय, म्हळ्यार भोंवतणी पुरा लेख करची म्हणलो अर्थ. भोंवतणी पुरा लेख केला कित्याक म्हळ्यार कन्नडांत आनी संस्कृतांत ते उतर परिगणिता म्हूण तांणी विश्वविद्यालयाक वापरले, तुमी वापरले. परी म्हळ्यार भोंवतण, परिशिश्टा शिश्टांत येता. तुमी गणीत म्हळ्यार लेख करचे, लेखां करची. आमी भोंवतणी लेखांकन तुमची युनिवर्सिटी जाल्या म्हणलो अर्थ दितात, तर तुमी कन्नडांत आसा. कन्नडांत जायते आसा, संस्कृतांत जायते आसा आनी ताच्या फाटल्यान वेचून जाल्या त्या उतरांच्या तुमी हांगासर हांसून मरतल्यात आनी तुमकां ही टॅक्नॉलॉजी हेल्थ कॅअर दिवचें पडटलें. ती आमच्या भासांची रीत आमच्या गांवच्या. असली परिस्थिती आसतना आमी उतरां एकल्यान भाड्याक हाडून आमी उलोवची रीत आसतना आमी गोंयांत आयल्या. हांगासर तुळू आनी कांदडी लोकां मदें आमी जिवंक सुरू केलें. तुमी आमी क्रिस्तांव आनी कोंकणी मनशाची भास पळया, कोंकणे मनशाची भास पळया, ताका आमी कोंकणे म्हणटात. एक उतर सांगचें, आमची भास आमी कोंकणी म्हणटा. अर्थ कितें? कोंकणी म्हळ्यार म्हाका पोटांत एक कोंकणी आसा, ते कोंकता सगळो दीस म्हूण. ती बुजार आसूंक पुरो, ती पोटांत आसूंक पुरो, आनकेटींत आसूंक पुरो, खंय आसूंक पुरो, ती एक कोंकणी. दुसरी एक कोंकणी आसा. सुकणें कीर आयलो, एका फळाचेर बसलो आनी फळ कोंकूंक सुरू केलें, ती एक कोंकणी.
आनी मागीर आमची कोंकणी कोंकणांची कोंकणी म्हणटा आमी ती. तो कोंकणो तो कोंकणी उलयता, पूण ताची बायल कोण कोंकणलें न्यूटर नपुंसक म्हणटात संस्कृतांत. आमी जाल्यार ताका हिजडे रूप म्हणटा भाशेचें कोंकणींत. पूण कोणीय तुमी म्हणनात भाशेक एक हिजडे रूप आसा म्हणून कोंकणींत. अशें आसतना एक गजाल हास्यांची सांगचें पडटा. तुमी हर एका मनशाक हांगासर उलोवंक आपयतना तुमी म्हणलें आसा की आतां तुवें ऑर्गनायज करतल्या मानेस्तीन बायलेन मुखार येवन आमच्या सैऱ्याक उलयतल्याक एक जड दिजे म्हूण. हांवें लोकांक सांगलें तूं जड कसो दितलोय. गडगडो जगलाणी येवन पावस पडलो जाल्यार तो जड जाता कोंकणींत. तुवें ताका गडगड्या जगलावण्यांत पावसान ताका आपयला गे हांगा जड दिवंक. ताका ताचें जड दिवचें म्हळ्यार ताच्या माथे पडटलें, ताका शेळ जातली, ताकाच ही सगळी हेल्थ कॅर जाय पडटली. हांवें म्हळें कोंकणींत रूख झाडां म्हणटाना आमी झाड आनी झाडां म्हणटा, जड न्ही. हो फरक कित्या खातीर उतरांचो अर्थ समजूंचे खातीर. उतरां कशीं म्हळ्यार जायनात. दुसरें आमी कोंकणो म्हणलें सांगलें तुमकां आमी कोंकचें न्ही तें कोंकणी म्हणजे कित्याक म्हळ्यार आमचो गांव कोंकण. तो कोंकणी करूंक जायना, तो आमकां तोपिना. ह्या रुपार आमची कोंकणी भास कोंकणी न्ही पूण कोंकणी भास आमी फावो तरान उलोवंक सुरू करतना हे सगळ्यो गजाली सांगता पडून आमच्या तोंडांतल्यान येवची उतरां आमच्या तकलेंत आसलेल्या अर्थाक कशीं सांगता पडटात म्हणल्यार आमी सांगता गेलीचे. हें आतां आमच्या टॅक्नॉलॉजीन ती आमकां गरज पडला. कित्याक म्हळ्यार तुमी ह्या 2 दिसांनी सांगिल्लें आसा की हर एकल्यान इतली पुरो टॅक्नॉलॉजी जाल्यार ती सवाय जातली. पूण आतां भोव म्हारग आसा. कित्याक म्हळ्यार सुरवेची मिशिनां आमी घेवची पडटात. ती यंत्रां घेतना आमकां तितलो दुडू जाय आनी देखून ती कांय थोड्या लोकांक वचत, पूण भारताच्या सक्कट लोकांक हें वेचना. म्हणटच चडशा लोकांन तुमी सांगिल्ल्या ह्या 2 दिसांच्या टॅक्नॉलॉजीचेर होंदोन आस्पत्रेन जावं आनी खंय जावं आपणाची चिकित्सा करूंक, आपणाक बरें करूंक आनी रावूंक आनी बरें जावन फाटीं येवंक अवकाश मेळत म्हूण सांगचें कश्ट. चडावत हें हर एकल्यानी सांगिल्लें उतर आकर करतना, आपले प्रोग्राम आकर करतना. म्हणटच कितें जालें, चडावत इंडियेच्या लोकांक हें आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आनी ताचेर होंदोन आयिल्ल्यो पुरो उरल्यो गजाली कितल्या मापान उपकारा पडटीत. हे हर एका फिजिक्स स्टुडंटान, बायोलॉजी स्टुडंटान, मेडिकल स्टुडंटान, कोणीय विद्यार्थी असो आनी विद्यार्थिनी असो तांणी समजून काडगेची जाल्ली गजाल. हें तर आमच्या मनाक येना तर आमी म्हणयत की आमी कितलेशे सेमिनार केले जाल्यार ते आतां आमचें शिकप जाल्ले बरी. बूक घेया, वाचा, ती तोंडपाट शिका आनी परीक्षा बरया आनी फुडें तुमचो फुडार तुमच्या परिक्षे मुखार सोदा म्हण आमी रिड्यूस आमी सगळें बांदून हाडली आमची शिक्षणाची वेवस्था आपल्या त्या वेवस्थेंत आमी पडुल्ले बरी जाता आनी जाला. एक गजाल सांगची जाल्यार आनीक आखेर करता हांव. हें सगळें तुमी उलयिल्लें हांगासर कोंकणींत, इंग्लिशांत आनी दुसऱ्या भासांची थोडी उतरां मोदें पडुल्लीं आसात. हें सगळें आमी उलयिल्लें हें आमकां एका बोर्डाचेर घालून दाखयल्लें आनी मागीर तोंडान उलयल्लें. तुमीच चिंतून पळया, बोर्डार दाखयल्लें चित्र जावन आनी तोंडान उलयल्लें दोनी एकाच रुपार तुमी तें तुमच्या तकलेन घेवन आतां तुमच्या तकलेंत उरलां. जायतें तोंडान उलयल्लें कोंकणी भाशेंत आयलां पूण बोर्डार बरयल्लें भोव थोडेंच कोंकणी भाशेंत आयिल्लें, चडावत इंग्लिशांत आयिल्लें.
आनी बाकी उरल्या भासांची उतरां तातूंत घालून आयिल्ली गजाली. अशें म्हणटाना तुमी एकच परिस्थिती पळया. आज FMRI हांवें ते सवाल त्या विशयान उलयल्ल्या मनशाक काल गेल्लें. आमी एक 20 वर्सां जावन हाचेर फ्रांसांत एक रिसर्च चलता. भुरग्यांक FMRI घालून तांच्या दोळ्या मुखार एक बरपाचो पाट दवरतात आनी ताका पळोवंक सांगतात. तो पाट पळयतना भुरगीं तकलेंत ताका खंय दिसता ती उतरां तें बरप तें खंय तकलेंत शिरांनी दिसता म्हणलें सोदून काडूंक पळयतात. FMRI कांत पळोवंक गेल्यार तांकां बगयलें इतलेंच की तांणी तें पळयल्लें तें तांच्या मतीन गेल्ले कडेन अक्षर जावन पडद्यार पडना मतीच्या शिरांच्या. तें उतरां जावन बदलून फोन म्हणटा आमी आवाज जाल्यार ती तकली वण घेता शिरो वण घेतात आनी फाल्यां उलयतना भुरग्यांनी उलयतना तोंडांतल्यान उतरां भायर गेल्ले वरी उतरां भायर पडटात. ती समजणी तें शिकप बरप न्ही. कित्या खातीर मनीस ईस्ट आफ्रिकांत न्हू सगळ्या संवसारार विस्तरून सुरू पयलो गेलो इंडिया वयल्यान ऑस्ट्रेलिया पर्यंत. तांकां एक भास आसली दादलो आनी बायल जावन गेलीं ती. त्या मनशांनी उलयलें सोडल्यार तांणी बरयल्लें ना. 100,000 वर्सां आदीं भोवशा कांय न्हय म्हळ्यार 70,000 वर्सां आदीं. पूण मनशान बरोवंक सुरू केलें 5,000 ते 6,000 वर्सां आदीं दुसऱ्या लिपींनी. म्हणटच आमची समजणी आमची जाणवाय आजून कितली मिशिनां पळोवंक आनी काम करूंक हाडली जाल्यार ती आमच्या तकलेंत आवाज जावन सणसणटात आनी घणघणटात आनी ती आमकां आमची समजणी आमचे भितर सांबाळटात आमच्या उगडासांत आनी ती परत पाटी हाडटात. आनी तितलेंच न्हय बरयतना तें कितें आमच्या दोळ्या मुखार आसा मशीन आमच्या मुखार दोळ्या मुखार यंत्र आमच्या दोळ्या मुखार दवरले वेळार तें अशें कशें आमकां दिसता म्हणलें सगळें तें बदलून संपूर्ण ताचें रूप काडन आमकां उलोवण्याचें रूप जिवें करून आमची समजणी आनी गिन्यान वाडयतात. हें वय जाल्यार आमी समजोवचें आनी चिंतचें आनी AIतान उरल्या सक्कड मिशिनां वयचें आनी कितलेशें उरलां. तुमकां देव बरें करूं. बोवापुरबायची प्रतिक्रिया दिल्या जफ्राद विलियम डिसिल्वा बापांचो आमी उपकार बावडतो आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. घट्ट 2 ताळयो तांकां आमी दिवया. मोगचनो आतां वेळ आयला फेलिसिटेशन कार्यांत आमी हांगासर दोगा स्टुडंटाक हांवें सांगिल्लें कोणें येवयेत म्हणून तुमचे फीडबॅक प्रतिक्रिया दिवंक. कोणेय दोगांनी दय करून मुखार येवच्याक हांव विनंती करतां. सगळ्यांक देव बरी सांज जावं येता. माचयेर बशिल्ल्यांक म्हजो नमस्कार. तशेंच सभाघरांत आशिल्ल्यांकूय म्हजो नमस्कार. हांव चड वेळ घेवचो ना. उलयलोच जाल्यार 1 मिनट उलयतलो. सुरवात करचे पयलीं एक ल्हानशें एक कोट घेता. असोच बशिल्ले कडेन म्हज्या मनांत आयला. राज्यांनी आमकां वाटल्यात कोंकणी भाशेन आमकां जोडल्यात. हें म्हणपा फाटलें म्हजें कारण इतलेंच आशिल्लें की आयज 2 दिसांचो वर्कशॉप सोंपता सेमिनार सोंपता आनी हो सेमिनार कोंकणीन जाला. हाचे गर्व कशें आमकां. देखून हांवें कोंकणी उतरां वापरल्यां. कारण फिजिक्स चडशें इंग्लिशीन शिकयतात भुरग्यांक पूण सायन्स विज्ञान जें आसा चड करून वैजकी शास्त्र हे 2 दीस आमकां कोंकणींतल्यान दिल्ले दिश्टी पडटा. म्हाका दिसता नक्कीच भुरग्यांच्या ज्ञानान चड भर पडल्या अशें दिसता म्हाका. आयोजकांक देव बरें करूं. सुंदर पद्दतीन जे पेपर मांडपी आशिल्ले तांच्यांनी
पूर्ण अभ्यास करून विद्यार्थ्यांक समजता ते भाशेचो वापर केल्लो आसा. देखून तुमकां परत एक फावटी देव बरें करूं. देव बरें करूं सगळें. देव बरें करूं. मुकलो अवकाश. सोमेस्तांक म्हजे प्रणाम. हांव हांगासरच सान लुईस परिगणीत विश्वविद्यानिलयांत गणितशास्त्रांत म्हजें स्नातकोत्तर 2ऱ्या वर्साचें शिकप जोडतें आसा. असलें एक कार्यागर आसा म्हणून रिटा मॅमान आमकां तिळसिताना. पयलें म्हाका इल्लीशी खंत भोगल्ली, कित्याक म्हळ्यार लास्ट हांवें बायोलॉजी शिकल्लें 6 वर्सां पयलें 10वेंत आसतना. ताचे उपरांत फिजिक्स आनी मॅथ्स मात्र म्हजे सब्जेक्ट्स आसले. त्या देखून हांव ह्या कार्यागरांत भाग घेतल्यार हातूंत आसचे विशय समजा तितगे माथ्या वयल्यान तितगे म्हणली इल्ली भिरांत आसली. पूण खंडीत जावन सांगचें तर आसल्या सर्व संपन्मूल व्यक्तींनी एका अपुर्बायेच्या रितीर सुलाभ समजूंच्यात आसल्या भाशेन आमकां सर्व कॉम्प्लिकेटेड वा मस्तुभंगाचे वैज्ञानीक वैद्यकीय विशय समजायल्यात. त्या देखून तांकां हांव परबी पाठयतां. आनी तशेंच आमी शिकल्लें कितें आसा, आमी ह्या 2 दिसांच्या कार्यागारांत मस्त जाणवाय जोडल्या आनी ती आमच्या आनी आमच्या बोंतोणीच्या सोमेस्तांक मस्त गरजेक पडचत आसली. एक दाखलो दिवन सर काल AED कशें वापरचें म्हणून एक डेमो करून दाखयलें. आनी ही जाणवाय आमी जोडिल्ली आमकां मात्र दवरनासतना आमच्या घरांनी कुटुंबांनी शेजारा वा आमकां कोण मेळटात तांचे लागीं वांटून घेतल्यार ह्या 2 दिसांच्या कार्यागाराचें आयोजन खंडीत जावन सफल जातालें म्हणून म्हाका भोगता. आनी तशेंच कोंकणींत मांडून हाडिल्लें आसतना आमी कोंकणीच्या पत्रांनी वा दिसाळ्यांनी वा म्हयन्याळ्यांनी पळयता कोंकणींत वैद्यकीय शेता विशयांत मस्तू बरोवणी आसता, मस्तू बरोवन आसतात. पूण आमी पोस्टर प्रिपेर करतना आमकां समजलें की हें तयार करचें बरोवनचें इल्लें भोंग. आनी तशेंच जर तर कोंकणी पत्रांनी वैज्ञानिकाचे इतर विशय जर तर छापतीत तर तें आमच्या वाचतल्या लोकांक थंय विज्ञानांत इल्ली चड आसक्ती चडयतली म्हणून हांव पात येतां. आनी तशेंच हें कार्य आयोजन केल्ल्याक आनी उलोवंक अवकाश दिल्ल्याक देव बरें करूं. देव बरें करूं म्हणटा फादर ॲग्नेल कॉलेजींतून विद्यार्थी तुमी मुखार येवचे आनी तुमची प्रतिक्रिया दिवची. Hello everyone. So I am Master Sean Pegado from Father Agnes College of Pilar, Goa. So हांव एक म्हणूंक सोदता की लायक तुमकां सगल्यांक हांव तुमकां लायक खूब खोशी जाला जेन्ना हांव हांगा येयला. कारण आमकां आमचे जे कॉलेज येयला वांगडे सगळे हांगा लायक खूब आमकां नॉलेज मेळ्ळा. आमची कॉलेज जावन आसा लायक आर्ट्स आनी कॉमर्साची. सो जेन्ना आमी लायक काल जावं आयज जावं आमी येयला आमकां खुबशें नॉलेज मेळ्ळा. आमकां लायक इन्फॉर्मेटीव आयडियाज जावं नॉलेज मेळ्ळा. लायक सायन्स रिलेटेड थिंग्स आमकां खूब लायक नॉलेज मेळ्ळा. आनी आमी खूब थँक्यू म्हणटा तुमकां सगल्यांक. आनी एक हांव खूब लायक म्हाका खूब आवडलें ह्या कॉलेजीचें की आमी जेन्ना पयर येयल्ले लायक आमकां जे भाशेन लायक हॉस्पिटेलिटी दिला ह्या कॉलेजीन. लायक आमी जे गोवासून येयले आमकां लिटरली आमकां व्हरपाक येयल्ले चेडे येयल्ले, थोडे फॅकल्टी मेंबर्स येयल्ले. आनी हांव एक लायक म्हणूंक सोदता की लायक थँक्यू डॉक्टर रिताक. कारण लायक जेन्ना ते कॉल करताले आमी लायक कितें जावं विचारपा लागून, कितें आमी येयला गोवासून आमी येयला लायक आमकां हिंगाची कांय खबर ना. लायक एनवायरमेंट जावं या कितें कल्चर जावं आमकां कांय खबर ना. सो आमी लिटरली ते एक फोन मारताले मीस लायक केन्ना लायक कितें केन्ना हें तें आमी लायक मिसीक विचारताले. पूण एक खूब म्हाका आवडलें हे मिसीचें की लायक लिटरली तेन आमकां एक सुद्दां फाटी लायक इग्नोर करूंक ना म्हणल्यार लायक एक फाटी लायक एवरी टायम फोन केल्ले फाटी तेन आमचो लायक फोन उबारलो, आमकां बरे भाशेन सजमयलो. आनी तेजेच वांगडा आमकां जे वॉलंटियर आहले अक्षय आनी अर्जून तेमी आमकां बरे भाशेन लायक टायम दिलो. आमकां लिटरली एवरी टायम म्हणटाले कितें जाय जाल्यार डायरेक्ट फोन मार. आमकां नंबर सुद्दां दिल्लो लायक फोन मार, कितें गरज आमकां सांग. तुमी म्हणटा आसतले गोंय आतां हांव जेन्नासो हांगा आयला न्हू, सो जेन्ना लोकांक हिंगा भुरगीं बसला ती आमकां म्हणटा की तूं खंयचो गोंयचो. हांवें म्हणलें वय. ती म्हणटा वाव गोंय खूब सोबीत, खूब लायक सुंदर.
हांव मुट्टा आयज मुट्टा ह्या 2 दिसां भितून गोंय जावन सोबीत पूण मेंगलोरचे लोक आहा लायक तुमी आहा तेंचे काडीच खूब सोबीत मुट्टलो कारण हांव कित्याक म्हणटा अशें की हांव जेन्नासो हांगा आयला काल जावं काल आयज म्हाजी फ्रेंडां जावं हांगा आसा आमकां लायक जो मोग मेळ्ळा आमकां अशें दिसना की आमी गोवाचे भायर आसा म्हणून आमकां सगळीं लायक एकवटान रावला सगळे लायक जे भाशेन आमी कम्युनिकेट केला एकमेका वांगडा आमकां खूब आवडलें आनी एक हांव सांगूंक सोदता की लायक आय वील बी वेरी ओपन ओके लायक म्हाका हिंगाचें जेवण खूब आवडलें लायक आय एम वेरी फुडी गाय सो जेवण खूब आवडलें म्हाका हिंगाचें आनी एसी बरी थंड आसा तेका लागून म्हाका बॅग घालून येवपाक पडलें आनी या लायक फूड वॉज गूड लायक लायक AC was good, everything was good. The most important thing I would say is about the college, like it is very punctual to the time. Like हांव जेन्ना सेमिनार जालो या वर्कशॉपाक गेला इतले हांव आतां सेकंड इयरा फर्स्ट इयर हांव खूब वर्कशॉप सेमिनाराक गेला कितें जाता एवरी वर्कशॉप सेमिनार 1.5 hour 1 hour डिले जाता पूण हो फर्स्ट टायम हांवें जो सेमिनार जावं वर्कशॉप अटेंड केला इट वॉज वेरी लायक कंटिन्युअस लायक आय वील अप्रिशिएट द कॉलेज एंड द फॅकल्टी मेंबर कित्याक ओके तुमचे कितें 5-10 मिनटां डिले जाता ओके आय कॅन अंडरस्टँड पूण कितें इट वॉज लायक कंटिन्युअस आमकां मातूय बेजार येवना थोडे आतां दुसरे कडेन कितें जाता आमकां न्हीद येता लायक सेमिनारान पूण तुमी जे डॉक्टर हाडलेले हांव म्हणटा कितें म्हाका मातूय न्हीद पडोना हांव युजली केन्ना सेमिनारांक वर्कशॉपाक गेला हांव जेमता चडसो टायम पूण हे फावटी ना हे फावटी म्हाका हांवें जाल्यार खूब एन्जॉय केला खूब नॉलेज गेन केला कॉमर्स स्टुडंट जावं पूण सायन्साचें खूब म्हाका नॉलेज मेळ्ळा जावं हेजे डिफरंट टायप्स ऑफ डिजीज या कितें काल जे आमकां एक म्हाका खूब आवडलें तें तें डेमॉन्स्ट्रेट करून दाखयल्लें कित्याक हांव सांगू हांव पर्सनली जें हांवें ऑब्जर्व केलां तें सांगता कितें जेन्ना डेमॉन्स्ट्रेट करून दाखयल्या बरा चडशीं जाणां जागे आसलीं हांवें जाल्यार हें जाल्यार पळयलां नाल्यार उलोवल्या एका थोडी जेमताय थोड्या घरा येताय तें पळयलां पूण आय वील प्रिफर like more to session happen like this and I am very grateful I and my college is very grateful to come over here and to enjoy this moment and gain a lot of information. Thank you. आपल्या शॉनान आमच्या मंगळूरकारांचें काळीज बरें म्हणान जाय की वय आनी तें ताणें पार्क केलां ताका ताळयो दितात गे मगच न्हू हांगासर फीडबॅक आमी रावयता आनी सन्मान करची रीत चलोवन व्हरता मगच न्हू आमच्या कॉलेजीचे 2 बोळवंत खांबे रिटायर्ड जातात भोव बेजारायाची गजाल तरी पूण जायतो वावर तांणी केल्लो जायती सेवा तांणी अर्पिल्ली आमच्या ऑलविन सरान तशेंच आमच्या ईश्वर भट सरान पयल्यान पयलें मनीस ऑलविन देसा सर तुमी फुडें सरून तुमची बसका घेवच्याक हांव विनंती करता आनी हांचे विशयान 2 शब्द उलोवच्याक रोजविरा मॅम आतां आमचे मुखार वेदीर असल्या मानेस्तानो आनी घेवंक आयिल्ल्या सोमेस्तानो देव बरी सांज दिवन तुमकां सोमेस्तां परिसंवादाच्या आदिवस कार्यावेळार 2 अप्रूप व्यक्तित्वां विशिश्ट मानेस्तांक ह्या वेदी मुखार तांचे विशीं 2 शब्द उलोवंक हांव आशेतां पयल्यान पोलें तुमी पळयतात हांगा डॉक्टर ऑलविन देसा ह्या दोगी मानेस्तांनी आपली युवा जिवीत शिकपा क्षेत्रांत देणगी दिवन 3 दशकाच्या वयर विस्तार वर्सां शिकपा शेतान त्यागाच्या स्पिरितान तांकां अर्पून आपले सेवेची अवधी आखेर करच्या पावंडाक ते आसात डॉक्टर ऑलविन देसा विशीं सांगचें जाल्यार ते एक भोव मोगाळ शिक्षक इंग्लीश विभागांत तांची सेवा फाटल्या 30 आनी 4 वर्सांतावन ते दिते आसात आमच्या सान लुईस कॉलेजीच्या स्वायत्त चे रिजिस्ट्रारी ते जावन आसात भोवशा ही तांची सेवा
फाटल्या एका दशकाची ह्या चमुनियेत प्रस्तुत आपल्या शिकपा अवधेंत शिकपा सेवा अवधेंत तांणी कोंकणी विभाग आनी फ्रेंच विभागाचे संयोजक जावन विशेष वावर दिला. संशोधन क्षेत्रांत तांची सेवा येदोळ सुतांनी 5 विद्यार्थींक संशोधन मार्गदर्शन दिवन त्या विद्यार्थींनी आपल्या संशोधन यशस्वी जोडल्या. प्रस्तुत ते 8 विद्यार्थींक संशोधन मार्गदर्शन दिते आसात. आल शोधना आनी अमर कोंकणी ह्या जर्नलान संपादकी सल्लागारी ते जावन आसात. UGC स्कीम स्ट्रायड हाचे संयोजक जावन एका करोडाचें ग्रांट ह्या विद्या संस्थ्याक स्ट्रायड प्रोजेक्टांत 2020-23 ह्या शैक्षणिक अवधेक जोडिल्लें विशेष साधन आनी कीर्त तांची. बहुशा तुमी ह्या खातीर खंडीत तांकां ताळयांच्या आवाजान उल्हासीचें म्हणून वाशेता. सान लुईस कॉलेज टोस्ट मास्टर क्लबाचे ते स्थापक सांदे. पाठ्यक्रम आंतरराष्ट्रीयकरण ऋषी कार्यक्रमाकाल तांणी युरोपाचे फ्रांस, नेदरलँड्स, बेल्जियम, स्पेन, लक्झमबर्ग देशांक तशेंच विद्यार्थी विनिमय कार्यक्रमाकाल इंग्लंड, स्कॉटलंड आनी आयर्लंड देशाच्या फामाद विश्वविद्यानिलयांक भेट दिल्या मात्र न्ही संशोधन आनी विद्यार्थी विनिमय आमच्या विश्वविद्यानिलयांत सोडूंक विशेष प्रयत्न केला. आदलें आमचे विद्यार्थी संघटन म्हणजे साका खातीर तांचो वावर विशेष. तशेंच विद्यार्थ्याची जिन्ने कौशल्यां वृद्धी करूंक तांणी 150 वयर कार्यक्रमां दिल्यात. तांची नवीन रितीन और नवे सवा रितीन शिकोवच्या रितीक तांकां आयाची ऑल इंडिया एसोसिएशन फॉर क्रिश्चन हायर एड्युकेशनान तावन 2022-24 ह्या हावदेक इनोवेटीव टीचर एवॉर्ड फावो जाला. डॉक्टर ऑल्विन डेसा तुमची उमेद आनी अभिव्यक्ती आमी वळखता आनी ही वेदी तुमकां आज सन्मान करूंक आशेता. तुमकां आमी तुमच्या ह्या म्हयन्याच्या अखेरेक तांची ह्या शिकपा सेताची सेवा ह्या विद्यालयांत ते अखेरेकर्ते आसात. तुमकां हांव सर्व बरें मागता. देव बरें करूं. सर्व मनाच्या व्यक्तींनी फुडें सरून आमच्या सराक सन्मान करी जाय म्हूण हांव विनंती करता. मग चलो गट्ट तळयांचो आवाज तांकां आमी देवया. केवल 15 मिनिटांचें कार्य हाचे उपरांत आमी कार्य आखेर करता. देव बरें करूं. सर जायतो तांणी वावर केल्लो, जायती तांणी सेवा अर्पिल्ली. मातसो मेस्तांक भोव बेजाराची गजाल ते रिटायर्ड जाल्यात म्हणटा आसतना पूण ते टायर्ड जाल्ले बरी तुमकां दिसनात. तांकां ताळयो दिया. सोबे दिसतात ते आज तांचे मुखलें जिविती संतोशाचें जावं ती म्हण आमी आशेता. देवान जायत्य बेसावांनी तांकां भरलां. हाचे की दोडत्यांनी मगार तितोड्या बेसावांनी संतोशांनी भरून दी म्हण आमी आशेता. ಇದೀಗ ಈಶ್ವರ ಭಟ್ ಸರ್ ತಾವು ತಮ್ಮ ಸನ್ಮಾನ ಆಸನವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಒಂದು ಗಟ್ಟಿ ಕೈ ಚಪ್ಪಾಳೆ ಅವರಿಗೆ ನೀಡೋಣ. ಡಾಕ್ಟರ್ ಈಶ್ವರ್ ಭಟ್, ಪ್ರೊಫೆಸರ್ ಇನ್ ಫಿಸಿಕ್ಸ್, ಪ್ರಸ್ತುತ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ ಝೇವಿಯರ್ ಬ್ಲಾಕ್. 1988 इस्वेंत उपन्यासक जावन आमच्या ह्या विश्वविद्यालयाक सेरवाल्ले. डॉक्टर ईश्वर भट्टाक कोंकणी अर्थ जायना देखून तांकां आमी सन्मान करचो त्या खातीर हांव इंग्लिशांत उलोवंक आशेतां. डॉक्टर ईश्वर भट has completed 37 years of service in this institution. Prior to this assignment as the director of Xavier Block, he has served as the Dean of Student Welfare for 6.5 years.
Dr. Ishwar Bhatt is well known among the student community, not only as a great teacher, but also as a young yoga mentor. He has been instrumental in training the first year students of our university for the last 3 years. He was also actively involved in helping the yoga program, rather he initiated it, and he has continued to support it for the last 10 years. He is also responsible for organizing various national seminars, workshops. I think this is another of its kind under his department, with interdisciplinary and multidisciplinary vision. He is also instrumental in having a unique program recently promoted at the Xavier block titled Xavicon 2025. Dr. Ishwar Bhatt has also served the teaching fraternity more closely, as he had taken up the presidentship of the Staff Association. He is also very popular among the students, as he has guided the students' participation in intercollegiate and national competition for many years. Dr. Ishwar Bhatt is superannuating from his teaching services on 31st of October 2025. Dr. Ishwar Bhatt, this forum commends your contribution to the Department of Physics, to the student community, and to the institution. Thank you for all that great work that you have done. We remain grateful to you. हा विनंती करता सर्व गण्य व्यक्तींनी फुटे सरून तांकां सन्मान करच्याक. मग चलो घट्ट ताळयो या संदर्भार आम्ही तांकां दिवच्याक विनंती करता. वरती सेवा थाणी अर्पिल्ली तांच्या मुखल्या जिवितान देव तांकां आशीर्वादाने भरून दी, सुशेक समाधान फोवो करून दी म्हण आमी आशेतांव. ಈ ಸಂಸ್ಥೆಗೆ ಅವರ ಕೊಡುಗೆ ಅಪಾರ. ತಮಗೆ ಸರ್ ನಾವು ಹೃದಯಾಂತರಾಳದ ಧನ್ಯವಾದವನ್ನು ಅರ್ಪಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಒಂದು ಗಟ್ಟಿ ಕೈ ಚಪ್ಪಾಳೆ ಅವರಿಗೆ ನಾವು ನೀಡೋಣ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸರ್. मगचनो या 2 दिवसाच्या कार्यक्रमांत आमी पोस्टर कॉम्पिटिशन दवरले आणि फर्स्ट सेकंड प्लेस हाची नांवां म्हजे मुखार आसात. त्या वाचून सांगता. जिखलेल्यांक आतां बहुमान दिवचो वेळ, तुमी आपणावचो वेळ. सेकंड प्लेस लाभला Tanisha Pinto, Mathematics Department, St. Aloysius Deemed to be University. गच्च ताळयो तांकां आमी दिवया आनी एक भोवमान आमी दितल्या. त्या खातीर तुमी हांगासर वेदी घेवच्याक आमी विनंती करता. कंग्रॅच्युलेशन्स तुमकां. प्रो वायस चान्सलर मरादेक बाप मेल्विन डिकुन्नयसचे तुमी बहुमान दिवच्याक विनंती करता. गट्ट ताळयो या संदर्भार. आणि फर्स्ट प्लेस लाभला Diola D'Souza and team, Food Science Department, St. Aloysius Deemed to be University. तुम्ही हांगासर मुखार येवचे. तुमच्या पंगडा सांगता. तुमकांय आमी अभिनंदन पाठयता, शुभाशय पाठयता आनी कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. आनी आमच्या प्रो वायस चान्सलर मरादेक बाप मेल्विन डिकुन्ना यसचे हांचे तान बहुमान आपणावचे. गट्ट ताळयो तांकां आमी दिवया. थँक्यू. देव बरें करूं. विनंती करता ह्या संदर्भार उद्देशिसून आमच्या प्रो वायस चान्सलर मनादेक बाप मेल्विन डिकुन्ना यसचे तुमी तुमचो संदेश दिवच्याक. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. लागशिल्ली आनी पयशिल्ली तुमी हांगा हें कार्य बऱ्या रितीन चलोवंक सहकार दिला. आमच्या आयोजन मंडळी डॉक्टर रिटा, डॉक्टर चंद्रशेखर आनी आमचो HOD आनी फ्लोरा मॅडम
सगळ्यांनी सांगता काम करणं आमच्या ह्या फिजिकल सायन्सस आनी हें कार्य बऱ्या रितीन म्हणून हाडलां तांकां हांव चेपें उखलतां आनी तुमकां हांगा पयस सावन आयिल्ल्या गोंयांत हांव थोडे कॉलेज आनी इतर कर्नाटकाच्या जाग्यांत तुमी आयल्यात तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. अशेंच आमी मुखारी असलीं कार्यां करया जावं पुरो आमच्या समाजांत आशिल्ल्यो स्त्रियो या इतर संघ संस्थे हांच्या सांगता आमी सांगात दिवन मुखलीं कार्यां करया. तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. थँक्यू फादर. सुमेश तांकां देव बरें करूं म्हणजे उतरांक घेवन मुखार येता मनीस जोकिम पिंटो आमचे मुखार. समेस्तांक देव बरी सांज दिवं. आधुनीक वैजकी शेतांत बरी भलायकी नव्या साधनांचो आनी तंत्रगिन्याचो वापर ह्या विशयाचेर चल्लेल्या 2 दिसांच्या ह्या विचार संकिरणाचो निमाणो वांटो हो. AICTEच्या हाताखालाच्या वाणी म्हणजे वायब्रंट ॲडवोकेसी फॉर ॲडव्हान्समेंट अँड नर्चरिंग ऑफ इंडियन लँग्वेजेस संस्थो वैजकी तांत्रीक तशेंच शिकपा शेतांत जाल्ल्या प्रगतीची माहेत सरकारान मानून घेतिल्ल्या 22 प्रादेशीक भासांनी वांशाक असलीं शिकपा शाळां वा विचारसती मांडून हाडटा. आदल्याच वर्सा मार्च म्हयन्यांत हें स्कीम सुरवात जालें. हर म्हयन्यांत असलीं 30-40 विचारसती देशाच्या विविध राज्यांनी चलतात. ह्याच सप्टेंबर म्हयन्यांत असलीं 43 म्हणजे 43 विचारसती AICTE वानीन मांडून हाडल्यांत. कोंकणींत असलें कामासळ हें पयलेंच फावटी जावचें. हाच्या फाटल्यान लगभग 6 म्हयन्यांत हांव डॉक्टर चंद्रशेखर शेट्टी हांच्या मार्गदर्शनाखाल डॉक्टर रिटा क्रास्ता आनी तिच्या पंगडान खळमीतनांतलो वावर केला. आदीं सैरीक सोदूंक कितलो गी जोडी वाणो जरयताले गे बापय. ह्या सेमिनाराक पार्टिसिपेंट्सांक सोदूंक रिटा मॅमान कितल्यो जोडी वाणो जरयल्या तें म्हाका कळीत ना. भोवशा तिकाच कळीत तें. पूण तिच्या कळमीतनांतल्या प्रयत्नाक लागून हांगासर लागीं 100 जाणां विद्यार्थी आनी आसक्तवंत ह्या विचारसत्याक हजर जाल्यांत देखून तुमकां मुखार बसल्ल्या विद्यार्थींक अभिमानान मान बगावन देव बरें करूं म्हणटा. इतल्या व्हड संख्याच्या तुमच्या हजरेन ह्या विचारसत्या फाटल्यान वावरलेल्या सर्वांचो वावर खंडीत जावन सुफळ जालो अशें हांव चिंतां. हांव देव बरें करूं म्हणटा हें समारोप कार्य सोबयल्ल्या वेदी वयल्या सर्व मानेस्तांक. ह्या कार्याचें अध्यक्षस्थान घेतिल्लें कोंकणी कार्यांक सदांच पाठिंबो दिवचे आमचे मोगाळ प्रो VC फादर दोतोर मेल्विन पिंटो डिकुना जी आसा तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. साल विश्वायत कॉलेजीचे कुलसचिव डॉक्टर ऑल्विन डेसा सर, झेवियर ब्लॉकाचे डिरेक्टर डॉक्टर ईश्वर भट सर, फिजिक्स डिपार्टमेंटाचे HOD डॉक्टर नीलकंठन सर हांकां तांणी दिल्ल्या सर्व सहकारा पासत देव बरें करूं म्हणटा. ह्या विचारसत्याचे संयोजकी डॉक्टर रिटा क्रास्ता, सहसंचालक श्रीमती फ्लोरा कॅस्टिलिनो तशेंच सहकार दिल्ल्या सर्व ब्लॉकांच्या डिरेक्टरांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. ह्या कार्याची प्रेरक सकत आमचो मोगाळ वायस चान्सलर दोतोर फादर प्रवीण मार्टीस जे आसा हांकां तांच्या अनुपस्थितीर काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. ह्या विचारसत्या सुरवारी संशोधन आनी अभिवृद्धी घटकाचो निर्देशक डॉक्टर चंद्रशेखर शेट्टी सर, तांकां कोंकणी बरी समजता तरी ಸರ್ ನಿಮ್ಮ ನೇರ ದಿಟ್ಟ ನಿರಂತರ ಮಾರ್ಗದರ್ಶನಕ್ಕೆ ಮತ್ತು ಪ್ರೋತ್ಸಾಹಕ್ಕೆ ನಾವೆಂದೂ ಚಿರಋಣಿಯಾಗಿದ್ದೇವೆ. ವಿ ರಿಮೇನ್ ಗ್ರೇಟ್ಫುಲ್ टू यू सर. ह्या विचारसत्याक येवन उलोवप दिल्ल्या विविध मळांच्या सर्व तज्ञांचोय हांव उपकार बावडतां. मोगान आनी गौरवान दिल्लो सन्मान स्विकार केल्ले डॉक्टर ईश्वर भट सर आनी डॉक्टर ऑल्विन डेसा सर, तुमकां हे काळजांतावन परत देव बरें करूं. ह्या विचारसत्याक विद्यार्थींक धाडिल्ल्या सर्व कॉलेजीच्या प्रिंसिपलांचो आमी काळजांतावन उपकार बावडतां. ह्या विचारसत्याचो एक वांटो जावन आसा केल्ल्या पोस्टर प्रेजेंटेशनांत भाग घेतिल्ल्या सर्वांचोय आमी उपकार बावडतां. ह्या विचारसत्याची सल्हा मंडळी आनी संघटन समितीच्या सर्व संद्यांचो हांव उपकार बावडून देव बरें करूं म्हणटा. ह्या विचारसत्याक हर रितीन सहकार दिल्ल्या तांत्रीक माध्यम आनी सर्व शिबंदी वर्गाक
तशेंच कार्यनिर्वाहन केल्ल्यांक आनी वॉलंटियर्स जावन सेवा दिल्ल्या सर्व विद्यार्थ्यांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. निमाणें एकाच उतरान सर्वांक देव बरें करूं म्हणून म्हजीं उतरां संपयता. कोणायकी सुन्नासतना सोबीत रितीन देव बरें करूं म्हणल्या जोखीम सर तुमकां हांवें देव बरें करूं म्हणटा.